सांकोड्डा हांगसरली बायल जी 16 तारखेच्यान मिसींग आसली, 16/11/2025 रोजीच्यान मिसींग आसली, ती बायलेची काल रानान जी कूड मेळिल्ली आसा आनी ती जी आसा ती कंप्लिटली डिकम्पोज जाल्ली आसली बॉडी आनी तेजी सायडीन तिजो दांडो, बाकीची जी ब्लावज, साडी हे सगळे तिजे आसले आनी हे ज्या आदारार तेजी चेड्यान तेका वळखली आनी ती आपली लिलावती वाडकर म्हणून सांगलेली आसा. आई 85 वर्साची ती तेजी आवय आसलेली आनी ह्या संदर्भात पयलीं वाळपय पुलिसांनी कुळे पुलिसांची भितर हें जालें की ती बॉडी कोणाक पडटा. शेवटी कुळे पुलिसांनी ती बॉडीचो सगळो पंचनामा केल्लो आसा आनी पोस्टमॉर्टम धाडून ती पोस्टमॉर्टम काल बॉडी मृतदेह तेंच्या कुटुंबाच्या स्वाधीन दिल्लो आसा. बाकीची जी हे फॉरेन्सीक हेका डीएनए टेस्ट खातीर जे तेंची आसा ती डीएनए करपा खातीर तेंच्यांनी हांगा धाडलेले आसा अशें कुळे पुलिसांनी सांगलें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर सांकोड्डेच्यान एकनाथ खेडेकर.